हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमता तुमची सगळीं बरीं आहाय म्हण आनी आमी बी बरीं आहाय. आयज आमी करूया न्यू रेसिपी, न्यू ब्लॉग. ओके, आयज हांव तुमकां करपा दाखयता चिकन पकोडा. सो चिकन पकोडा करपा दाखयता तुमकां. हांव कितको करता तें चोयाय आनी तुमी बी कराय. ओके, आनी खावपा बी बरी जाता. कोण गेस्ट बी येयले जाल्यार करपा जाता, कोण खावपा जाता. चला आता आमी एकूच ना करपा. सो फ्रेंड्स, हांवें चिकन घेला, बोनलेस घेला आनी वीथ बोन्सूय बी तुमी घेवपा जाता तुमकां जाय जाल्यार. आतां हांव तें कितें करता तें जाणा, हांवें तें बरें करून धुयला. आतां हांव तें थोडेंशें लायतलें मीठ. सो हांव तें थोडेंशें लायता मीठ, इल्लेशें मीठ लायता आनी इल्लीशी लायता हळदी, इल्लीशी उडयता हळदी आनी हांव तें मिक्स करता. आनी मिक्स करून न्हू हांव एक कितें लायक धाकलीशी कढाई न्ही जाल्यार धाकली हांडी बी आहा न्हू, तितून हांव तें बॉयल करतलें. सो मोकोडे धाकली कढाई आसा ना, सो हांव कितें करता, कायल ना ते कायली हांव हें घाता आनी कायल न्हू स्लो गॅसीचेर दवरता आनी हें बॉयल करता. तुमी जाय जाल्यार तुमच्यान उदक घालपा जाता. हांव उदक घायना कित्याक हेजें उदक सुट्टलें आनी हें स्लो बंद करून दवरपाचें. मागीर हें हांव सारकें शिजोल म्हणटकच हांव तें मागीर तुमकां दाखयता कितें करपा तें. आतां हें बंद करून तेजें हांव दवरता धाकणें. तेंचें मगे चिकन जालें तोंड. आतां हांव तें सगलें अशें करून पिसोडटा. सो एक पाट बॉयल जालें न्हू, इजी जाता तें अशें करून सेपरेट करपाचें सगलें. आनी आख्खें न्हू हांव तुमकां अशें करून सगलें आख्खें सेपरेट करून दाखयलें म्हणटकच मागीर हांव दाखयता कितें करपा तें. अशें करून आख्खें न्हू सेपरेट करें अशें करून सारकें. आपुणू जातलें, कांय टेंशन घेवपा गरज ना. आपुणू येता तें चोय मागीर मेळटा तुमकां. सो हेचें हांवें सगलें मांस पिसोडलें, सगलें आख्खें सेपरेट केलें चोय. ओके, अशें करून तुमी पिसोडें. आनी आतां हांव तितून घालता जिंजर गार्लीक पेस्ट, 2 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घातलें. आनी हांव तितून घालता अशें करून हांवें मिरसांग कट केल्या. तुमी जाय जाल्यार तुमी बारीक कट करें, हांवें अशें करून कट केल्या. मिरसांग घात तितून आनी घातलें रेड चिली पावडर घाता थोडोसो आनी घाता धनिया पावडर, थोडोसो धनिया पावडर घाता. हळदी पावडर घालपा ना कित्याक हांवें बॉयल करता तेन्ना हळदी पावडर घायलोलो. आनी हांव थोडेंशें घाता तितून बेसन घालपाचें थोडेंशें. आनी बेसन आनी सेम घालपाचें रायस फ्लावर. तांदळा पीठ घालपाचो तांदळाचें. आनी हितून घाता हांव कढीपत्ता घाता. ओके, कढीपत्ता घातलें, कढीपत्ता बरी धुयलें. आनी एक हांव घातलें हितून तांतें. ओके, आतां हें मेन सगलें मिक्स करपाचें. हातीन सगळें मिक्स करपाचें. तुमकां न्हू मीठ जाय जाल्यार घालें आं, कित्याक न्हू हांवें चिकनाक न्हू मीठ घायलोलें. चिकना आहा मीठ सुबेजू आहा अशें. सो आनी सुबेज बी जायत म्हण हांवें घायलो ना. हांव टेस्ट करना, जाय जाल्यार हांव घातलें ना, हांव घालपाना. तुमी घालें मीठ कित्याक हांवें चिकनाक मीठ सुबेज उडयलोलें. मिक्स केलां, मातशें तें ड्राय जालां. सो हांव तितून थोडेंशें उदक घालता. येदेशें उदक घालपाचें, मिक्स करपाचें आनी एक 15 मिनट दवरपाचें अशें सारकें मिक्स करून. हें कोन्नाय बोज कोन्नाय ते भाशेन बोज्या हें कोताय न्हू, सो ते भाशेन करून तें दवरपाचें. आनी न्हू हांवें मातशें मिक्स करून दवरलें म्हणटकच न्ही थोडोसो न्हू गरम मसाला घालपाचो आनी पोतून मिक्स करपाचें आनी आनीको दवरपाचें. तुमी जाता जाल्यार बारबो पासून घालपाक गरम मसाला घालपा जाता, नाल्यार हांव अशें करून घालता. आनी पोतून मिक्स करपाचें आनी
आनी परतून दवरपाचें. हाफ एन आवर दवरपाचें. चोय धाडा आतां फिफा खेळटा. Hello. Give it away. Henderson. It's got to be. And he's fired it against the post. Give it away. It's going to be United's free kick. धाडा जिखला आता. Oh, Vicky hears me. Yeah, I'm not so sure that's a very nice title for that trophy. It's a brilliant trophy, and the captain now is going to get possibly the best moment of his career, the chance to lift the Champions League. Manchester United have the cup. सो हांवें कढाई दवरल्या गरम जावपाक. आतां हांव ते कढायांत घालता तेल घालपाचें कढायांत. तें तेल गरम जालें म्हणटकीर हांव हितून तें फ्राय करतलें. आनी तुमी न्हू काजू बी घालें तुमकां जाय जाल्यार आं. कित्याक हांवें काजू बी घायलो न्हय. कित्याक लागून ते मागीर काजू बी न्हय एक पाट फ्राय केले म्हणटकीर मागीर कडक जाताय. सो तेका लागून हांवें घायलो न्हय ते. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी घालें. तें जालें ऑदर जालें. आतां हांव तें फ्राय करूं वता. अशें करून घातलें तें सगळें फ्राय करपाचें. कितलें उदक घातल्यार ड्राय जाता मुगो तें. बेसन सगळें उडीत आसतना तुमकां पातळ जाल्यार पातळ करें. मातशें मागीर ड्राय जालें तें. ओके. सो फ्रेंड्स अशें करून जातलें. आतां हें मुगेलें भाजोलें सारकें चिकन पकोडा रेडी. सो अशें करून हो कलर जालो म्हणटकीर तुमी कितें प्लेटीन जाल्यार हांव हितून घालतां. गोल्डन जालें म्हणटकूच तुमी काडपाचें. सारकें कुरकुरीत आवाज येता तें. कुरकुरीत करून न्ही बरें क्रिस्पी जालें सारकें. अशें करून क्रिस्पी करपा तें. सो फ्रेंड्स हेचो मुगेलें जालें चिकन पकोडा रेडी. तुमी कोण गेस्ट येयल्या कोण फ्रेंड्स येयल्या तांकां कोण दियाय आनी तुमी बी ट्राय कराय आनी कशें लागताय तें सांगाय. आनी तुमकां जाय जाल्यार तितून काजू बी घालाय. आं एक्चुअली ते चिकन वीथ काजू पकोडा तेशें करून तें म्हळ्यार हांवें काजू बी घायलो न्हय तितून. कित्याक काजू मागीर हार्ड जाताय म्हूण घायलो न्हय. तुमी घालें तुमकां जाय जाल्यार. चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें.